जाल्यार आज आमी हांगा वेर्णा आयल्या अलॉंग विथ जितले आमची जी स्कीम आसा मुख्यमंत्री गोयचो टॅक्सी पात्रांव म्हणटा ती तांचे बेनिफिशरीज जे आज 10 आसा तांच्या बरोबर आमी वेर्णा आयल्या आणि आज आमी तांकां हांगा हुंडाय ऑरा जी गाडी आसा जी आमी डाऊन पेमेंट ज्या गाडयेचो गोवा मायल्स करता ती गाडी आमी तांकां आज हँडओव्हर करपाक हांगा आयल्या. हे सगळे लोक थोड्याच दिसांनी बिझनस आपलो स्वताचो करपाक लागतले आणि तशेंच एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जातलो तांच्या खातीर. अश्यो आज पर्यंत आमी अप्रॉक्सिमेटली 220 गाडयो ऑलरेडी दिल्या, 300 एप्लिकेशनां प्रोसेस केल्या आणि हे सगळे जे आसा आता हे लोक दिल्या ते कोण? कित्याक सदांच हो प्रश्न पडटा की आमी हे करता ते कोणा खातीर? जाल्यार जस्ट हे सगळे गोंयकारांक कळपा जाय म्हणून तांची नांवांय तुमकां हांव सांगता. हातून खूब बायलांकूय प्रोत्साहन दिला, बायलांय बेनिफिशरीज आसा. जाल्यार स्टार्टिंग विथ जितले बायलांक आमी गाड्यो दिता तांचे प्रोबेबली हजबंड चलयतले नाल्यार आनी कोण तरी ड्रायव्हर एम्प्लॉय करून स्वताचो धंदो चलयतलो. तांची नांवां आसा रिया च्यारी, मंजिता नायक, त्रिशा कुडाळकर आणि तशेंच अश्विनी बाय म्हणून आसा एक. आणि फुडें पळयत जाल्यार आनीकूय जे बाकीचे लोक आसा तांची नांवां आसा जॉनी फर्नांडीस, दिक्षय प्रभुगांवकर, दिनेश पंचवाडकर आणि राजेश म्हणून. आता ही ज्यो गाडयो आसा ह्यो सगळ्यो जे गोंयचे आमचे लोक आसा तांकां जोडपाक एक तेंको दितली आणि तशेंच आमचे जे विजन आसा गोवा मायल्साचे विच इज ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ लोकल पीपल. आमी एज अ एग्रिगेटर आमी स्वताच्या नांवार गाडयो घालना, आमी लोकांक गाडयो काडून दिता, लोकांच्या नांवार काडटा सो दॅट तांचो धंदो तांच्यांनी स्वता फुडें व्हरपा जाय. गोवा मायल्स ताका बिझनस दितलो, ताका गाडीय दितलो आणि ताजो जो बिझनसाचो एक्सपेन्स आसा ताकाय कंप्लीट करपाक हेल्प करतलो. थँक्यू. अनुज पोकळे, हांव वाळपय रावता. ह्या स्किमी बद्दल म्हाका एका फ्रेंडान रेफरन्स दिल्लो, सो अकॉर्डिंगली हांव पणजे ऑफिसान गेलो आनी म्हाका बऱ्यापैकी टिमीन निकेश मडकय आनी तेच्या टिमीन बऱ्यापैकी एक्सप्लेन केलें. ताच्या उपरांत म्हाका पूर्ण म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत हांवें ह्या प्रोसेसाक म्हजी फायल घेतली आनी बरे तरेन म्हाका सगळें एक्सप्लेन करून सगळो प्रोसेस कंप्लीट करून म्हाजी आतां लास्ट स्टेजीचेर ऑलमोस्ट प्रोसेस पावल्लो आसा. गोवा मायल्सान जितले रिप्रेझेंटेटिव्ह आसले तेंच्यांनी म्हाका पूर्णपणे जितली नॉलेज म्हाका जाय आसली टू गेट कन्विन्स अबाउट दीस गोवा मायल्सची स्कीम आसली नवी तेंची, अपार्ट फ्रॉम दॅट तेंचे मेकॅनिझम कितें आसा, वर्किंग कितें आसा ती पूर्णपणे म्हाका म्हायती दिली आनी इट वॉज व्हेरी हेल्पफूल. स्किमी अंडर म्हणल्यार ते डावन पेमेंट करतात म्हणून त्या मातसो लोकांक कोण गरीबा कोणा कडेन जायना तांकां आदार जाता. त्या खातीर मातशें एक बेनिफीट आसा. माझे नाव दिनेश पंचवाडकर. हांव एक्चुली रावता सांग्यार, दांडो सांगे. पयलीं प्रायवेट जॉब करतालो, मागीर म्हागेल्या एक फ्रेंडान म्हाका सांगलें की गोवा मायल्साची स्कीम आसा आनी ताज्या अंडर आमकां ती एक व्हेकल मेळटा, ट्युरिस्ट व्हेकल टॅक्सी. सो हांव ते एप्लाय केले हांवें आनी गोवा मायल्सा कडल्यान बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो म्हाका. डावन पेमेंट आसून आनी किंवा फायनान्स आसून रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो आनी काम चड टायम लागूना म्हाका तें रिलीज करपा खातीर. सो आयज हांव ती गाडी डिलिव्हरी व्हरपा येयलां. सो गोवा मायल्स हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच जे बाकीचे कोण आसा जे खरोखर गरज आसा लोकांक तांकांय ताणें हेल्प करचें आनी जेंकां खरी गरज आसा त्या लोकांनी येवन तांकां अप्रोच करचो असो हांव मागतां.